प्रायज मनी कशी आता फुडें वचपाक जाय आनी ऑर्गनायज करता तेन्ना हे भुरगे हेच पाटींनी डेली खेळपाक जाय हे आश्वासन तुमकडे घेता जाल्यार आमी तुमकां सपोर्ट करता आनी टुर्नामेंटा उरती जाता ह्या दिसांनी फक्त टुर्नामेंटूच जाता आनी भुरगे मागीर खंय दिश्टी पडना आनी मागीर परतून एक वर्सांनी परतून टुर्नामेंट दिसता तुम्ही सुंदरसो ग्राउंड केल्लो आसा आमचे मेमरी रुपेश बाबाचे म्हणजे ते हेच्या नांवान नितेशाच्या नांवान जे केल्ले आसा तितून भितर तुम्ही म्हाका दिसता सदांच खेळपाक जाय सदांच जर खेळपाचें आश्वासन मिनिमम एक 10-15 भुरगे वाठाराचे वा बाकीच्या वाठाराचे सेटांत ठेवले जाल्यार मागीर सुशांत सदा ते करपाक म्हाका कांयच बरोबर ना आनी आतां पळयलां की टुर्नामेंट करता आनी मागीर टुर्नामेंट जातकीर मागीर नाच भुरगे खेळपाकूय करना कित्याक आज खुबशे इतले टुर्नामेंट जाता म्हाका गोंयान आनी खंय जाता क्रिकेट आनी बाकीचे टुर्नामेंट सो एनी हांव जावं म्हाका कांय प्रॉब्लम ना आमी आसाच पूण म्हाजें इतलें हेतू की बॅडमिंटनच्या भितर तुमी खेळटा जशें फाटली सुशांतान यादी काडल्यो की नंदेश सगळं खेळटालो बाकीचे मागे सगळं खेळटाले आनी आज तुमी भुरगे तयार जातात सो हे खेळपाक तुमी जाय जाल्यार हो कोण कमी पडटा जाल्यार फाटल्यान सायडीन आनी जागो आहा तोय आमी कोणाक मागून तोय आमी दोन करया नो प्रॉब्लेम पूण एक लक्षात दवरपाक जाय टुर्नामेंटा भितर जेन्ना तुमी घडयता तुमी तयारी बाबा फुडल्या टुर्नामेंटाक तुमी तयार जावपाक जाय आनी तुमी जेन्ना गोंयच्या लेवलाचेर टुर्नामेंट करता जाल्यार तुमकां हांगा हे वाडवले लोकांनी भुरग्यांनी प्रायज मेळपाक जाय अशी म्हजी अपेक्षा आमची सगळ्यांची अपेक्षा बॅडमिंटनाची आमकां हांगासर हिस्ट्री आसा आनी खुबशे भुरगे खेळटाले आनी हांगासर स्पर्धा जाताली म्हणजे आतां कुडचड्या पुरुषोत्तम देवळा आसा थंय एक टुर्नामेंट जातालो आनी आमकां हांगा एक टुर्नामेंट जातालो आनी बरे बरे प्लेयर खेळून गेले आसा सहज आमी काल आंध्राच्या वर्साक गेल्ले तेन्ना नंदेश बोस जो बरो प्लेयर खेळटालो तो आयज सहज फुडें आमचो टुर्नामेंट आसा तेन्ना ताणें म्हणलें की मारुती देवळा कडेन काय म्हणून ते आपूण पयलीं खेळ्ळा म्हणून सो असो ही आमची हांगा हिस्ट्री आशिल्ली हे ग्रावंडाक आनीक जालें कितें तर 2000 प्रत्येक फावटी 2011 पाराक सहज आमचे भुरगे हांगासर जमा जाले आनीक अशें चिंतलें की आमकां खेळपाक थंय ग्रावंड ना तर आमचे देवाचें जे शेत आशिल्लें ते शेताक आमी खेळपाची सुरवात केली बॅडमिंटन आनीक अशें बसून आमी 2011 सुरवात केली आनीक 2011 आमी थंय देवस्थानाची जी जमीन आशिल्ली त्या जमिनीक आमी देवस्थानाच्या कमिटी कडेन मान्यता घेतली आनी गांवकऱ्याची मान्यता घेवन त्या जाग्यार आमी थोडी माती घालून पयल्या वर्साक मातयेन आमी पेटून आचून आमी ग्रावंड केला आनी खेळपाक सुरवात केली 2011